देवान माका निर्मिलो
आमच्या सुमिया आणि सर्वांदार जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगार आत्मा आणि देवपाच्या कठीण कष्टांच्या पशावामरिखा जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावामरिखा जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावामरिखा
ृपेन
तो सुदेव आणि सुदेवी फॉर जीवशी चेंजेस नमान
सर्वे स्वरा काला वर आणि
बापाचे पुताचे आणि पवित्राचे नावे आमच्या संगीत ख्रिस्ताचे पुत्र आणि शांती सगळे असो भाऊ बहिणीनो मरण आणि जीवित आमच्या जिनीचे दोन खुशी या संसारी जीविताचे देणे घेणे हे बहुतेक प्रमुख हे दुसऱ्या संसारात एका दिवस म्हणता आणि ते त्या संसारी आमचे जीवित केदाळा अखेर जाता म्हणून आमकां कळीत ना पण आमचो भाऊ गजे जमिने जसे समतनाक वर्सां लांब जिवीत देवान ताका पवो केले आणि या संसारी त्या लांब आवडेंत बरे कुटुंबाची जी रामात नाही कुटुंब ताणे बांदून हाडला देवाक सर मोग आसो आणि गजमतेक सर मोग आसो लांब तावनूस देवाच्या भक्तीन वाडिल्लो आपले कुटुंब भग्यवंतपणान ताणें बांदून हाडला एका भुरग्याक बरें शिकाप दिवन बरो फुडार तांकां दिला मात्र न्हय इगर्जेचो मस्तो मोग ताका आशिल्लो फाटल्या दिसांनी इगर्जे पसून प्रत्येक तरान देवाचो आदार ताणें मागला आनी निमाणे घडये देवाक आपल्या काळजांत ताणें स्विकार केला आनी अशें देवाचो मोग आसो तो जावन आशिल्लो आनी आज ताका निमाणो आदेश मागता आसतना देवाक आमी अर्गां दिव्या ताचें देणें त्या कुटुंबाक देवान पवो केला मरिपात ह्या लांब अवजेंत ताणें क्रिस्ताचो मोग केला बरें कुटुंब बांदून हाडला आनी ताच्या ह्या बऱ्या कन्याक सर्गीचो बाप ताणें आशिल्ले ते सर्गीचें सुख ताका पवो करतलो म्हणून आमची पातेली देखून आज ताका आमी निमाणो आदेश मागता आसतना तसो सुरेस्कर बाप ताणें आशिल्ले ते सर्गीचे सुख बघून ताका पवो करूं दी आनी दुखेस कुटुंबाक तसो सम्याच्या उतरांनी आमी बुजोवया God.
आमच्या बाबा सुनीच्या तुझे नाव भोवी जाव, तुझे नाव सुखयम, तुझे खुशी सदा दादाशी सोसनांचा Oh, God.
Oh,
आमका सगळ्या गोळकी सोबा जिना ताजे संवसारीक पहीत सांगून
सरेसपणान ताका गायब केलें आसा श्री निवासाक फुडें सरला आसता त्या ताच्या अंकी पयलां सांगात दिवंक आमी सोर्या देव मंदिरान सांगात आयल्या बाजीराम आमच्या विस्पाच्या निवासांत आसच्या दुखेस मायेच्या कपेलांत एक क्रियान सांगप म्हणजे बरी आसलो तें कपेल ताका भोव मोगाचें आसलें एका उतरान इट वॉज अ सेकेंड पॅरीश चर्च फॉर हीम थंयसर ताजी एक सेवा निर्णामाक आदार दिवचो जावं सदांचे दिसाचें बलिदान जावं ते कुसाबाट वा नोवेना हर एकादी तो क्रियान पात्र घेतालो आनी आयच्या दिसा सगळ्यां ताका आपणा सश्यां पयलां ताज्या देवाच्या खुशेक आमी आज खातीमान करता आयच्या दिसाचें वासाक आमी आयकल्लें जाल्यार उपदेश ग्रंथांतलें संवसारांत सुर्या पदा हर एक अतीत एक वेळ आसा एक वेळ जल्मो की एक वेळ मरो एक वेळ हसोवन एक वेळ रडोवन एक वेळ फातर उडोवन एक वेळ फातर जमो करून आनी अशी हर एकाक एक एक वेळ आसा आनी हो वेळ जल्मांकांत ह्या संवसारांत आमकां सुरवातीत आसतना मरणांत आमी ह्या संवसारा खातीर स्वतंत्र सांस्कृतीक जिवितांत आमी फुडें सरता आनी ही सक्रिया आमच्या भावांतय जाल्या आसता सोम्याक आमी ताका समर्पण दिवया ताचे पासून मागया देव ताचे सरपात्रां बसून सस्नीक राजांत ताका घेवन दी म्हण मागया सकाळ आसता ताच्या मरणावरी दुखेस सरल्या ताच्या सगळ्या खूप म्हज्या सान्यांक देव आपल्या बुजवण्याच्या पुत्रांनी बुजवण पाठवं दी म्हणून ह्या संदर्भी ताच्या कुटुंबा पासून ताणें मागया आनी हे दिसाचे बलिदान आमी विटोवच्याक आमची पात्रां ओळखून घेवन नितळ काळजांत शुद्ध मनान हे बलिदान विटोवच्याक आमी फुडें सरया प्रार्थुया सर्व पदवेदा देवांच्या बापा तुझो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हण बाबाडटा आमी वणकण घेता ताच्या सोयें मरण गेल्या बेसीन आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जिवन जावं फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या समय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेताने राज वर्ष लयता ससनाच्या ससना सा पावलो कुरीकरान बरयल्ल्या दुसऱ्या पद्यांत वाचा भावा भयणी संवसारी आसा ते आमचे पिडार म्हणजे कूड म्हणली आमची तोंब मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नातलो ससनाचो निवास आमकां सरदार तयार आसा आमी सना ह्या पासून आमी सदांच धैरान जियेता आमी कुणीत वस्ती करी जयतर सोम्यापांक पयस आसा म्हणून आमी जाणा कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दृश्टी न्हय पगार भावार्थाच्या उजवाडांत सरता आमचे धैर्य विशेष देखून आमचे ह्या कुडीचे बिडार सोडलो सोन्याच्या घरा बसून रावचे बरें म्हण आमकां दिसता देखून आमी सोम्या सवे आसूं वा ताचे तोंड पेस आसूं ताका मानून सदच्या आमच्या एकाच उद्देशाक कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या ह्या खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लागचो ह्या खातीर दरेकल्यान देवाच्या निधी आसना हुजीर चडपीक उबे रावपाचे पडटले देवाचे उतार हे Thank you.
मुझेरे विश्वास दौर मुझा बापा घर जायते पुरा आसा ना तरी जर हाँ तुमका मैं संगतो हाँ आता वसोन तुमका एक जागो तैयार करता हाँ वसोन तुमका एक जागो तैयार करतास हाँ वाचतलो थी तुम्हें आसा हाँ फाटी यून तुमका मुझे सोबे आपोन वरतलो हाँ वेता थी वेची वाट तुम्हें जाना तो वड़ तो मास म्हणाल सोम्या तू खंय वेताय ते आम्ही नेणा तर थंय वेची वाट आम्ही जाणा जावची कशी जेजून ताका जाप दिली हांवसो वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बाबा सरशी वचोंक जाय देवाचे उतार जिवीत मोटवे लांब जिओ जिवीत पाप साहेब लिया त्या रावल्यान आपल्या जल्माचो 93 ह्या 90 आनी 3 वर्सांचो जल्म दीस आचरण केलो आनी ह्या संदर्भात एकलो बिस्प पाप साहेबाक ताच्या जल्म दिसाक 93 वर्सांच्या बर्थडेक विश्वकर्ण अशें म्हणलो May you live to be 100. Bab Sahib Tadar 93. And wo Vishka Namunarwa, May you live to be 100. Shambar Varsanchi Jini Yuduka Fahokuru Mnon. Tadar Bab Sahib Takshan Taka Pati Zabdu Namunarwa. Why do you set the limit to God's providence? Deva Chha Udhar Panak Tu Ye Gerd Kitya Gattai Mnon. तूं मागताय म्हाका 100 वर्सां जिवंक पूण देवान ताच्या 60 वर्सां जिवंक नुजो दिवंक दिवंक सोडून दिवचो की 100 वर्सांचो हांवें जियें जाय की ताच्या 60 जिवंक दिवंक म्हाका फावो करिना की तसली जाप बाप साहेब त्या बिस्पाक पाटी दिता मोगाचो आमकां जिवंक आशा मरोंक आशा न्ही 100 वर्सांचे जिणी जियेल्या न्ही जिणी आमची बारी मोटवीस म्हणून आमकां भोगता पवित्र पुस्तक लांब काळ जियेल्ल्या मनशांचो उल्लेख करता उदाहरण दिवचें जाल्यार अब्राहम 175 इयर्स वाचलो ताची बायल सारा 127 इयर्स इजाक 180 इयर्स जाकोब 147 आनी मोयसे 120 इयर्स वाचलो तांचो अवघ कितले आसले म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता पूण कोंकणींत एक सांगणी आसा 60-70 फोंडा भितर म्हणून पवित्र पुस्तक आमी एक वाचल्यार किर्तनाच्या पुस्तकांत किर्तन 90 हातूंत अशें आसा आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां बोल भलायकी आसल्यार 80 मुंदारून पवित्र पुस्तक ह्या किर्तन म्हणटा सोम्या आमचे दीस आमकां मेजूंक शिकय तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय सोम्या आमचे दीस आमकां मेजूंक शिकय मेजूंक म्हळ्यार लेखा करचे न्ही बरी एका बड्डे विशय वेळार आमचे वर्सां लेख करतात ते न्ही आमची जिणी मेजूंक शिकय म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत एक शिस्त सांबाळूंक भक्त सांबाळूंक ऑर्डर घालूंक तूं आमकां प्रेरण दी म्हणून सांग ह्या किर्तनकार आमकां सांगता जिविताची अवधी आसा जिविताची अवधी मनशान नमियाची न्ही की देवान नमियाची हरी एकल्याक आसा ती सप हरी एकल्याक आसा ती सप खंयचो दीस तो आमकां कळयतना थोडे ल्हान प्रायर मरतात थोडे उतर म्हाताऱ्या प्रायर मरतात भुरग्या प्रायर मेल्यार तरणाट्या प्रायर मेल्यार म्हणजे आसा तो ताचें मरण अकालीक अनटायमली डॅथ ताचें मरण अकालीक तरणाटो
भुरगो तशें म्हणलो. पूण उतर प्रायर केल्यार तें मरण सकाळी की तें सवाल तुमचें. तर नटे प्रायर केल्यार मोर्न अकाली अनटायमली. उतर प्रायर केल्यार तें सकाळीक जाता की टायमली जाता की सकाळीक या अकाली म्हणून आमी कोण. सकाळीक या अकाली मोर्न म्हणून आमी कोण. आमी जिवाचे या मोर्नाचे टायम किपर गे नाही. देवूस सकळ वेळ काळ सोम्याचे जावन आसा. आमकां दिल्ली वर्सां हीं सोम्याचींच आमची वर्सां न्ही. देखून सांपोवंक सांगता जेजू काल आज आनी सदांकाळ सासणाक देखून हर एक काळ हर एक जिविताची आवती सोम्याचेच जावन आसा. आमी उलयतना म्हणचे आसा ह्या चार दिसांच्या संवसारांत आसा म्हणून. तशें म्हळ्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बारी मोटवें शाश्वत न्ही. सांपोवलां परीत घरांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत पयलें वासा आयचें काडिल्लें तांतूं म्हणटा सांपोवलो जिणी आमच्या एका तंबात सरी करता. तंबू म्हळ्यार टँट. टँट ह्या गोवळ तांची होती. तस जाल्यार एका टँटाक आमची जिणी सरी करता. आमचें जिवीत जावं दी, आमची कूड जावं दी, आमचें घर जावं दी सरी करता. दुर्बळ्याचें ल्हान गुडसूल आसूंक पुरो. ग्रेस्तांचें कोरोडांनी बांदिल्लें व्हडलें घर आसूंक पुरो. ती दोनी ह्या संवसारांत तंबूस मेल्या उपरांत ती पडोवन येतात. आमकां कांय तांकां फायदो ना. ग्रेस्ताची कूड बारी नाजुकायेन वाडयली. पूण दुबळ्याची कूड कश्टांनी वरांनी जिरयली. तसली कुडी दोगांयची कुडी एक तंबूस एक टँटस. मोरणा वेळार आमच्या रवळ्यार आमच्यो कुडी मोडल्यो पडटात. टँट उसळटा आनी मेल्या उपरांत आमकां कितें निमळोन करत. मेल्या उपरांत जर तर आमची जिणी एक तंबू जाल्यार ह्या संवसारांत टँट जाल्यार आमी मेल्या उपरांत आमकां घर ना गे. आमी निराशेंत गे. आमकां कोण आसा म्हणून सवाल आमकां उदेता आसता पुरो. ताका जाप आयसो मांजेर दिता. म्हज्या बापाच्या घरा जायती कुडां आसा म्हणून. मेल्या उपरांत ये जायत ना खत करिनाकात. विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा म्हणून जेजू सांगता. म्हज्या बापाच्या घरा जायती कुडां आसा. सर्ती संवसारांतलें घर भाड्याचें घर आमकां केदार उठोवन वचोंक आसा. संवसारांतलें घर एक तंबू. सर्तीचें घर भाड्याचें घर न्ही तें बापाचें घर. म्हज्या बापाच्या घरा जायती कुडां आसात म्हणून जेजूस सांगता. आनी ह्या संवसारांतलें जिवीत एक तंबू एक टँट. आमच्या सासणाचें मेल्या उपरांतलें जिवीत सासणीक घर म्हणून पवित्र पुस्तक जेजूस सांगता सांगता. देखून आमी बापाच्या घरा येता आसतना त्या घरा येता आसतना आमी साबार संगती पळोवंक पडटा येता. थंयसर देव बाप एकलोच न्ही. देव बाप आसा, देव भूत आसा, देव पवित्रत्व आसा. देव हे कुटुंब. देवाच्या कुटुंबांतच आमी फाटी येता आसतना परत्यान सांगता मेळटा. देव बाप भूत आनी पवित्रत्व मात्र आसचें न्ही. सरकार सरकार सांग भक्त आसा. मरणा वेळार मरणाचे पितर अशें आसा. अंकुवार सायबीण आमची मांय. राखण आसा ती सदांय. सुस्वागत करच्याक आमकां सरकार. सैरी दैरी आसतली आमकां ती सर्व मेळटली. जावं सोना आमचें थंय वेगळो आसा. जावं सोना आमचें थंय वेगळो आसा. मोरण वेगळो आसा हाडटा. पूण सर्ग आमकां सांगाता हाडटा. परत्यान येवं पटयता. देखून मोरणा उपरांत बापाच्या घरा येचें म्हळ्यार येवं पट्याच्या सुवातेक येचें. वेगळो आसाच्या सुवातेक येवचें न्ही. येवं पटची सुवात देखून संभ्रमाची सुवात संतोशाची सुवात. मुगाचें नांव श्रीमान बेजेल मुनेज ह्या बाजेलांव. ह्या संवसारी जिवीत सोडून बापाच्या घरा गेलो. ह्या संवसारांत
95 इयर्स वर्षांची येऊन सस्नाच्या जिवितात तो प्रवेश झाला. त्याच्या जिणे खातीर, त्याच्या सेवे खातीर, त्याच्या भावार्था खातीर देवाक आम्ही आज अर्घं दिवया. या फिरगजेचो तो सांगू मिलार मायेचो सैमिणीचो एक भक्तीक फिरगजेत असताना ताणें वरत्या तरान या फिरगजेकी क्षत्रिय तरान सेवा दिल्या. भावार्थेची जिणी तुळची आला आणि कोडयार बायल दुखी सैमिणीच्या कोपेलान ती हर एका दिसा सदांच्या मिसाक तो येतालो. आयतारच्या मिसाकी येतालो सुमार वर्सां पावलो आणि फाटल्या दिसान सुमार 10 दिसां आदींच दुखी सैमिणीच्या फेस्ताच्या संदर्भी ताका प्रत्यान पुडयाबाई चापलाक दुखी सैमिणीच्या चापलाक आयलो. थंयसर थोडो वेळ आसुल्लो. मागण्याकर ताच्या कुटुंबान ताका फाटीवेल्ले आणि 10 दिसां उपरांत तो प्रत्यान हंगासर मिलारबायेच्या मुखार ताचे निर्जीव गूड आसा. आणि हर एका मिसांत तो भक्तीपणी पात्र घेतलो. एक विशेष गजल कितें म्हळ्यार मिसा वेळार हर एक फोटी ताचे इश्ट अल्तरीत आसतले. अल्तरीत जर तर वाती पण पाद वाल्यार जाल्यार ताका थंयसर बसोवंक जायना. कोणा कडेन सांगून ती वाचपटे विशीं करतलो नंतर कोणी जाणा जाल्यार कोणाक तो येवन मिसाच्या मदींच अल्तरीची वात पेटोवन पाटी वेतलो. तितले मात्र न्ही एका लेकार ताच्या जिणेंत ती क्रिस्तचो उजवाड ताच्या कुटुंबाक दिला. क्रिस्तचो उजवाड घरांत दिला. ए गूड मॅन, ए गूड लायफ अँड ए गूड डॅथ. सोम्या थंय मरण पावतले सुभाग्य बदल म्हणजे मिनेज सुभाग्य. सोम्या थंय तो मरण पावला. आम्ही आतां ताका देवाच्या आदीन दिवया. देवाच्या आदीन संपूर्ण तरान तो आसूं दी. देव ताची खापुरती करून दी आनी सस्नेक विशेव देव ताका देव दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जावन दी आमचे मान. देव सोखापूर दारबाब ताचे खापुरतू जशें जिम्यांक तशें मेल्यांक मेल्ल्यांक गरज आसा. ती सखा कोतो आम्ही आता बावार्थाच्या प्रार्थना मुखांतर सगळींच्या बापा गावन मागोवन घेवया. क्रिस्त आमच्या सगळ्या मरी पात्र आमची सोडवण कर. सर्गीच्या राजाची वाट दाखयले. तुझ्या पुताच्या पेटांनी सोडून सर्गीच्या राजा खातीर जीव कृपा आणि बोल देऊन मागता. सवा बापा आमचे मागणे आहे. मरण पडलो आमचो बापा देवादेव बेजे म्हणजे सांग. तुवें सर्गीच्या रजाक आपयलें. तुजे उपादेश पाळलो. जी एल्ले प्रेत सर्गीच्या सुखाक आनी महिमे पर्यंत जिविताक वर्ण पावय म्हूण मागता. जेसूचेर पत येवन भवताची जिणी जिवंक प्रयत्न केल्या. देवादेव बेजे म्हणजे सांग. जेसून घडलेले ह्या पवित्र बलिदानाच्या बळान हाताक बक्षून अमर जिवितांत भागीदार जायचे दया कर म्हणून मागता. मरण पावलेल्या देवादेव बेजर मिलेचे सच्चा कुटुंबाक मरणा मरी पात जाल्ले दुख आनी बेजाराय आळू करूंक तांचे सभेत तूं राव. बरो आनी दयाळ उजवणदार जावं तांचे मागणे आयक म्हणून मागता. मरणाच्या तमीन आसलेल्यांक राग आनी समाड तुझी खुशी करूंक आशेवच्या. तांकां तुजो संगात देऊन जिणेच्या दनोस्कायान बरो म्हणून मागता. मरणाच्या रितीक आनी दुखेस्त कुटुंबाक बुजोवंक जपलेल्यांक तुजें बेसावन लागून आमच्या कुटुंबांनी मरण पावलेल्यांक ससण विशेव लागय. भक्ताच्या हेक्तरांत आमकां दृढ करून मागता. सगळींच्या भोव मोगाळ बापा पात्यांक तूं बक्षिताय. गरजेवटांक तूं पावताय. आमकां दिसपणें सांबाळताय. तुजो आदार आनी करपा आमकां ह्या संवसारी जिवितांत मात्रणी आसना. सगळींच्या जिवितांनी तूं आमकां गरज आसा आनी हें आमी आतां मागून घेतलां. आमी मागले हे सर्व उपकार आमकां तशें मरण पावल्या सर आमच्या मोगाच्या आनी आयच्या दिसा विशेश करून बेजीन मेले आमच्या बाबाक दाखय. आनी सर आमची मागणी बापाक तुका भेटयता.
त्या सुद्या पुता जेजूचे नावी
ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या सुशेन कष्ट मरण ससुरबेच्या आधी आम्ही गुणो घेतो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खाया, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समान होची. तेच परी जेवण जातच त्यांनी आस घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेया आणि हातले पियेया, ही माझ्या रक्ताची काळज नव्या आणि सासनी करारचे हे रगत पात्राच्या बोक्साने मेळच्या तुमचे बसोत आणि समेस्त मनशा बसोत ते वाढवतले, हे माझ्या उडासा करा. सर्व आकारात
आमच्या न्हयी पूण तुज्या पवी सभेच्या बाबा ताच्या बेश्टगार आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय निराज वत्सल येताय ससनाच्या ससना स्वामीची शांती सदांकाळ तुमचे समय आसो एकामेकांक शांती दिया ही देवाची शरीर संसाराचे भाग करता ती या शरीराच्या जेवणात आतोंडे रावली आम्ही सर्व सुभावली Thank you.
परमात्मा ह्या आमच्या संसाराच्या पहिल्या वेळावर तुझ्या पुताचे मांस आणि रग तुमचे वाटेचे जेवण जाऊन तुम्ही दिले, तर या पवित्र जेवणात तुम्ही बसून द्या आमच्या मामाक सासऱ्याच्या जेवणा करता बसय म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नाव. आमच्या बाबाच्या रुग्णाक्षाती मागून हप्त्याचे दिस बुधवारा दिस सकाळी साडेसात वरात ऑक्टोबरच्या 2 तारखेर दवरला तुमकां वत्ताय बोगाचे आभार दिता. आता श्रद्धांजली पाठयता सकाळच्या नावते श्रीमती नॅन्सी जेझस. आपल्या 99 वर्षाच्या अमोघ जीवित
आता दिन वसलेचे दोन मित्रां देवा दिन पाच मॅनेजर्स देवान आपणाक दिल्ल्या 90 आणि 5 वर्सांचे पण या संसारांत सोपोवन ताच्या आपोवण्याक काळो देऊन ताचेशी वायट सर गेला. ह्या ताच्या लांब पयणार ताका एका या अनेका रितीन सांगात दिल्ल्या मोग दिल्ल्या तुमकां सर्वसो दुकेस्त कुटा तर्फे उपकार पावलो आवाज येता. अर्घ स्तुती आणि हबला उपसारता सदस्यवर देवा बाजी लाभाक या कुटुंबाचो वडील जावन फावो केल्या भौस सदो बळो आणि देवबिरंतीच्या ताका आपण बायेचे पुनर्जन्मणाचो गर्वसो फावो केल्या. आभार आम्ही मानता आमच्या बिस्त साहेब भोमना दिगंबर पीटर पॉल सल्दाना हांचो. 10 दिसा आदी बाजी लाभाक गच्छांनी ताच्या आशे प्रमाणे इरमोजेक आपण मेल्ले साहेबांनी ताच्या खातीर मागून ताका बेसांव दिल्ले मात्र न्हय ताचे समय थोडो वेळ बसून ताका आत्मीक संतोष हाडिल्ले ताचे हस्ते तोंडस उक्त्यान वर्णितले. साहेबा समय तांच्या निवासांतल्या सौर्या दाखोवपाचो सगळे कुटुंब आभार मानता. काळ जाता उपकार भोंवता आमचो जनाब इगारा बाब मॅक्सिम रोना हांचो ह्या देवीक संभ्रमाचो प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटयल्या आणि ताचे भलायके विशयांत निरंतर मिसाकर मागिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करो. तशेंच आयच्या देवस्थे वेळार आपूण बायसो अर्था बरी प्रसंग दिल्ल्या मानादीक बाब विठ्ठल जॉर्ज तुमकांय देव बरें करो. सगळ्यात आस सहा भेटवणी केल्ल्या सर ह्या जाग भावाक भावाकी देव बरें करो म्हूण सांगता. देव बरें करूं म्हणटा विंगल विगार बाब मानादीक परमेच्या नजरेंत हांचो मरणाची रीत आनी सर वेवस्था करून ताणें दिल्ल्या सहकाराक तशेंच पप्पाक कुंगार हाडन ताचे खातीर मागिल्ल्या सहायक बाब मानादीक रॉबिन सांतुमायर तुमकां दुकेस्त कुटाक आभार उसारता. मरण पावल्ल्या आमच्या पप्पाक श्रद्धांजली भेटोवन दुकेस्त कुटुंबाक बुजावण पटयल्ल्या श्रीमती नॅन्सी मिनेजर हांकां तशेंच वाड्याच्या उपकरणे आनी सोर वाड्याकारांक तुमच्या मागण्याक आनी सगळेपणाक देव बरें करूं. बाजी बाबाच्या अस्वस्थे वेळार ताची वर्ती सवय केल्या आनी सोर तीन उमा केल्या श्री आरम दिव्या पिंटो तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर देवाची विश्वास आशीर्वादां मागता. बाजी बाबाक भोव लागीं आशिल्ले कुटाम मरियळ सोडालेची ह्या कुटुंबा सांगता लांब जिणी ताची ताचे भलायके विशयांत विचार कर मोग दाखयल्या खातीर आनी सांगातपण दिल्ल्या खातीर सोडालेचीचो अध्यक्ष आनी सोर सद्याचो आभार मानता. पप्पाच्या अस्वस्थते संदर्भी सूक्त रितीन स्पंदन कर आमकां सहकार दिल्ल्या MCC बँकाच्या अध्यक्ष उपाध्यक्ष महाप्रबंधक आनी सोर सिबंदे आमचे आभार उसारता. बाजी लाभार ताच्या निमाण्या दिसांनी भरपूर सेवा आनी मोग ताच्या भुरग्यांक हांव मेळ्ळ्या. ताचे सांगता ताचो पूत राज ताची पत्नी लवीना आनी तांच्या दोगा भुरग्यांनी विशेष मोग आनी सेवा दिवन ताच्या निमाण्या घडयेक ताका तयार केल्ले. तुमी दिल्ल्या ह्या विशेष मोग आनी सेवे खातीर तुमकां सगळे कुटाम रणी जावन आसा. देव तुमचेर धाराळ आशीर्वादाक वतो दिव म्हूण आमचे मागणे. बाजी लाभाच्या अंतीम पयणार ताका सांगात दिवन सस्नाचो विशय मागून आनी दुकेस्त कुटुंबाक उजावण दिवंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांचो मिनेजर्स कुटाम आभार मानता आनी दिनवास पाठयता. तशेंच आमकां सोर रितीन प्रत्यक्ष ह्या परोक्ष रितीन उमो केल्ल्या आनी सहकार दिल्ल्या सर्वांचो एका सूत्रान उपकार पावता आनी देव बरें करूं म्हणटा. धन्या देवाचे विश्वास रोखया या आमच्या बाबाची मागेल गांवटी विना शिकून सर्वेश्वर भक्ताच्या वर्गा गुणाच्यो आमकां विना शिकून आतां सर्व येवन ताच्या संध्यांतलो अशें भक्ताच्या जणांतलो आनी भक्ताच्या आपसांतलो सुकून बाबा लागीराजी जावन बऱ्या गोळ्याच्या सस्ते हिरायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव
Thank you.
सुमिया जेजू क्रिस्ता तीन दिसपणांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्याचे फट तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडीचे पूण ते उपकारता तरी पुन्हा जेवणपणासो भरवसो वाडयतात आणि आमचे मागणे तूं मानून घे. ह्या फणान तुज्या साकराक बेजर मेनेसाक शांत विश्व मेळो. तुझं आमचे पुन्हा जेवणपणान जिवीत देखून ताका पुन्हा जेवण करतास. तुझ्या मुखमळाच्या उजवाडान ससना प्रकाश भोगून ताका आपावय. तुझी येताय आराज वर्स लयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या बाबाक या जिवितांतली आपल्या सरशीन देवान आपयलो. देखून मातयेची केली ताची कूड आम्ही मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीव जाल्लो क्रिस्त आमची विनाश कूड आपले कुडी सारखी अविनाश करतलो. देखून आमच्या बाबाक सुम्याचे दिन करूया. सुम्या आपल्या शांतीन ताका वेंगू आणि मान दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू. आमच्या बाबा पासून आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ता लागी आम्ही मागया. ताणें म्हळें हांव पुन्हा जिवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमंता तूं मरस जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता सस्नाग आनी म्हाका सतमंता तो सस्नाग मरसो ना. लाजरच्या फोंडार तुरडलो ही सोमया आमची तुका पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भावाक साश्णीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें सर्ग भासयलो. आमच्या भावाक तुझ्या राजांत घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नान वरवीं नितळ केलो आणि पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुझ्या भगवंतांच्या जम्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसलो. ताका तुझ्या सर्गींच्या जेवणांत पोसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या सर्वांक पावर्ताचे पुजवणेन आणि साश्णीक जिविताच्या पुरवशा आमकां धैर्य दी. सुम्याने शिकयले मागणे सांगत आनी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझ्या मरण पावल्या साकराक हाची काकूट कर. आपल्या कर्म्यांची शिक्षा ताका दिवं नाका. तुझ्या तुझी खुशी पाडून करू शकता मौन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका बाबाच्या थंय एकवट आयलो. त्याचपरी तुझे काकूट दिन सर्गी देवाच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरी मागण्याक कान दिताय. आज भक्तीन हांगासर निकेपिल्ल्या या तुझ्या साकराक विस्तनाच्या सांगाता सर्गीच्या सुखांत वांटो लागो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससना सोविशे दुखेस त्या कुटुंबाच्या सांध्यांक मेळोवंक हांगासरी गजेच्या फाटल्यान माठवांत मेळचे आणि थंयसर काफ्याची वेवस्थाही आसा. Thank you.
रगात वारा
जड़ते मुझा राता